दोतोर ऑस्कर रिबेलो प्रत्यक्ष इलेक्शनातल्या फाटी सरल्या उपरांत आपाची पालखी एल्विसाच्या खांद्यार. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण एल्विस गोम्स आपाचो प्रचार प्रमुख जावपाची शक्यताय आसा. शुक्रारा ही घोषणा जावं येता. एल्विसान सरकारी जॉब सोडून आपाची तोपी घातल्या. एल्विस आपाचो कुंकळेचो उमेदवार. ताचो प्रशासनातलो अणभव आनी फुटबॉल क्लबांवरवीं एल्विसाचो लोकांकडेन संपर्क बऱ्याक पडटलो म्हूण आपाचे गणीत. इतले मजगती मडगांवच्या आपान वार्ड नंबर 21 पोटवेंचणुकेक तिसऱ्या अपक्ष उमेदवाराक तेको दिला. बीजेपी काँग्रेस सोडून खंयच्याय अपक्षाक वेचून दियात म्हूण आपाचो उलो. आतां मेन इशू म्हणल्यार कितें आसा, गार्बेज सोसडो वाडत चल्ला तो, आनी म्हाका दिसता थोड्या वर्सांनी एशियांतलो सगळ्यांत बिगस्ट डंप जावपाचो आसा. आमचो MLA मडगांवचो चीफ मिनिस्टर सुद्दां जालो, पूण ताणें गार्बेजीचो प्रोब्लम सॉल्व करपाक कांयच केल्लें ना. हॉटेलवालो चड गार्बेज प्रोड्यूस करता, ताका टॅक्स चड आसपाक जाय न्ही. प्लस जायतीं घरां आसा अनरेजिस्टर्ड मडगांवा भितर, जीं मुन्सिपालिटीच्या लिस्टानूच येना, सो तांकां गार्बेज टॅक्स लागना. सो गार्बेजीचो जितलो खर्च आसा तो रेजिस्टर्ड जितले यूजर आसा तांचे भितर डिवायड जाता. सो ही इनजस्टीस. आतां पळय सुणी, आमच्या गोंयांत सुणी खूब वाडल्यात. मडगांवां तरी भरपूर सुणी मडगांव फातोड्डा, पूण मुन्सिपालिटीन ताचेर कांयच करूं ना. आतां तेन्ना आमच्या MLA थंय प्रोमीस केल्लें की 1000 सुण्यांक दवरपा खातीर आमी जागो करतले, जंय तांचो हें जातलें, ट्रिटमेंट जातलो. आनी तो म्हणल्यार एनिमल हजबंड्रीचे सोसड्याक तेकून जी प्रोपर्टी आसा त्या हातूंत भितर. आतां कितलीशीं वर्सां जावन गेलीं ताणें प्रोमीस करून, तेंय अजून जावना. आनी ही सुवेज इतली आसा की प्रत्येक खळये कडेन तुमी तर उबे रावले, मातसो 1 मिनिट उबे रावन ते पळोवपाक जाय, ते वास येवपाक लागतलो सुवेजीचो. सो हें लोकांनी समजुपाय. आमी लोकां कडेन मागतात की आतां वॉर्ड 21 बाय इलेक्शन आसा, की ताणी एक नॉन BJP नॉन काँग्रेस सपोर्टेड कँडिडेट, एक इंडिविज्युअल कोण इंडिपेंडंट आसा जाल्यार ताका तेंको दिवचो. आनी लोकांचो आवाज ह्या मुन्सिपालिटीन हाडपाचो मेन कारण आसा. म्हणल्यार आज तुमी जाणा मडगांवां मुन्सिपालिटीचें आतां बाय इलेक्शन आसा, आनी हांगा तुमी जाणा दोन गट जाल्ले आसा, BJP आनी काँग्रेसीचे बॅक्ट आसात. कोणीय आसूं, हय कोणीय थर्ड आसूं, डायरेक्टली इनडायरेक्ट न्ही, पूण कोणीय जो थर्ड कँडिडेट आसा जो BJP आनी काँग्रेसीच्या ऑपोजीट आसा, तर ताका करून हाडचो. कित्याक हांगा काउन्सील म्हणटा ते एक आवाज जाय लोकांचो, तो लोकांचो आवाज मुन्सिपालिटी पर्यंत पावना, कित्याक नाल्यार असलें जावंक शकना न्ही. हय तिनूच आसा. सो इट इज द थर्ड वन ऑप्शनली. हय ना, आमी नांव तशें घालूंक म्हणल्यार आमी कोणीय आसपाक शकता आशिल्लो न्ही, तो थ्री या, बट आनी मागीर सुद्दां कोण आनी कोणीय थर्ड कँडिडेट आसा जो नॉन BJP नॉन काँग्रेस, सो ताका हें सपोर्ट करपाचो आमचो मुद्दो आशिल्लो. डिसिजन आशिल्लें की आमी फक्त विधानसभा लडटले, मुन्सिपालिटीच्या हातून भितर सरू ना. सो ते नॅक्स्ट स्टेप आसतले आमचे आफ्टर विधानसभा. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.